माझे नाव चंद्रकांत राम गावकर. आम्ही 2-3 वर्षा पहिली स्ट्रॉबेरीचो प्रोजेक्ट आम्ही सुरवात केली असा. त्यांना आमकां ही स्ट्रॉबेरी करपा लागून आमकां खूब कडे ट्रेनिंग घेवचें पडलें. फस्ट म्हणल्यार आम्ही आमोली चौकूळ जो गांव आसा हांगा आमी फस्ट आमी होमस्टे थंय चलता ते आमी जे पळोवपाक जे गेले थंय आमकां खरी स्ट्रॉबेरी आमी केन्नाच पळोवंक नासली. आमकां स्ट्रॉबेरी थंय 500 स्क्वेअर मिटराक आमकां पळोवपाक मेळ्ळी आनी ती पळोवन आमी बरे खूश जाले की थंय हवामान बी आमकां थंड आसलेली थंय तशीच हवामान तेज्या पेक्षा आमकां वेल्ले गांवांत आमकां तेज्याक परत आमकां थंड दिसली. त्या लागून आमी तितू थंयच्यान आमी 2-2 रोपे आमी थंयच्यान घेवन येयले आनी हांगा आमी हाडून बेश्टीच रोयली. त्या रोप्याक आमकां जवळ जवळ 20-25 फळां एक रोप्याक आमकां मेळपाक लागलीं. तेन्ना आमकां दिसलें दुसऱ्या वर्साक की हांगा स्ट्रॉबेरी जावूंक शकता. त्या दृश्टीन आमकां सपोर्टेड बाय मिनरल फावंडेशन, पराग गवणेकर, संगम पाटील, शिवदास देसाय हे आमकां जे भेटले जवळ जवळ ते आमकां 3-4 वर्सां जाले आमच्या फाटी लागून आसलेले आनी तेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट करून 2012 आमकां तेणी आमकां खूब अशे स्ट्रॉबेरी बद्दल आमकां आनी होमस्टेट जावपा लागून आमकां खूब अशे आमकां ट्रेनिंग तेंच्यांनी सातारा, मामळेश्वर, पंचगणी ह्या गांवांत दोन आमकां 2 वर्सां तेंच्यांनी ट्रेनिंग दिल्ली आसा आनी गेल त्या वर्सा आमकां ही स्ट्रॉबेरी जाली ती आमी डायरेक्ट 950 स्क्वेअर मिटराक आमकां जवळ जवळ 3 लाखांच्या वयर आमकां उत्पन्न जाल्लें आसा हांगा. तेन्ना आमकां ह्याय वर्सा आमकां भरपूर उमेद दिसली की आमी स्ट्रॉबेरी बरे भशेन करतले की आमकां हांगा स्ट्रॉबेरी करपाक जवळ मेन म्हणजे आमकां उदकाचे प्रोब्लम आसा. म्हाजो एक हे आसा की पूण म्हाका एक आत्मविश्वास आसा की हांव 4-10,000 स्क्वेअर मिटर जाल्यार सुद्दां हांव एकटो ही स्ट्रॉबेरीचो हें करूंक शकता की मेन्टेनन्स करूंक शकता. जवळ जवळ ह्या वर्साक आमकां आमी 1 नोव्हेंबराक ही स्ट्रॉबेरी रोयिल्ली. जवळ जवळ 25 डिसेंबरा पासून आमी उत्पन्न काडीत आहात. आतां पर्यंत आमकां जवळ जवळ ती 40 हजारा वयर आमकां उत्पन्न जाल्लें आहा. जवळ जवळ म्हाका दिसता 5-6 हजार लोक हांगा येवन गेल्ले आसा ह्या वर्षी आनी गेल त्या वर्सा कमीच कमी 12-13 हजार लोक येवन गेल्ले आनी तेज्या पयली आमी मार्केटां धाडली. मागीर आमकां जे जे लोक येता तेंकांच आमकां पावना जाली स्ट्रॉबेरी दिवपाक. जे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा, जे जे ग्रूप आहा आनी आमचो हांगा जो जागो आसा तो जागो तेंकां गोवोरमेंटान हें करून दिवचे की मड्डे जे शेत आहा ते स्ट्रॉबेरी करपाक लागून जवळ जवळ 10,000 स्क्वेअर मिटरा तर जवळ जवळ गोवोरमेंटान हेल्प करून दिवचे की तेंकां पायपलायन, उदकाची सोय ही सगळी करून तेंकां हें करचें. आमी हांगा वेगळेवेगळे तरेचीं आमी फळां घेवपाक लागूंक शकता. ताका लागून आमी लास्ट इयर आमी जे स्ट्रॉबेरीचें प्लांटेशन आसा तें कशें जावपाक शकता काय ना तें आमी करून पळयलें आनी ताका फळांय लागलीं आनी ह्याय वर्सा प्लांटेशन करून फळां मेळपाक स्टार्ट जाल्लीं आसा. आतां आमकां हांगा मिर्ची उत्पादन करपाक शकता. गेल्ले वर्सा ह्याच वाठारांतल्यान साळजिणी म्हणटा त्या वाड्या वयल्यान सांगे तालुक्यांतली चडांत चड मिर्ची सप्लाय करपाचें मान ह्याच वेर्ले रेवन्यू विलेजीक मेळिल्लो आसा. ते साळजिणीचो एक गांव आसा थंय मिर्ची भरपूर उत्पादन करपाक शकता. वेरल्या गांवांत आमकां टोमॅटोचें उत्पादन घेवपाक मेळटा शकता आमी. कारण प्रत्येकालें जें किचन गार्डन आसा त्या गार्डनाक पयल्यार सगळ्या कडेन टोमॅटो लागले आसता आनी टोमॅटोची क्वॉलिटी आसता ती एकदम बरी आसता. कारण आमी हांगा सारें घालिना, फक्त आमगे ऑर्गेनीक आसता. जी टोमॅटो आसता ती आमी शेणखत घालूनच आमी तयार करता आनी तितूंतल्यान टमाट जाता तेका वजन सुद्दां चड आसता.
आमकां अशें दिसून येयलां की टमाटोक भरपूर स्कोप आसा. टमाट करपाक लागून आमी फुडल्या वर्साक जो एक प्रोजेक्ट करपाचो आसा, टमाटोचो डॅमो प्लॉट एक करपाचो आसा, तो असोच मोठ्या प्रमाणान करपाचो आसा. पूण कशें, आमकां थोडीशी आमकां उदकाची फेसिलिटी आमकां जाय.